खूब दिसांनी आयज तुमच्या बरोबर व्हिडिओ शेअर करता. सद्दां चिंत्ता की रेगुलर रावतलें, बट कशें आसता म्हटल्यार केन्ना खंय बिजी उरता आनी खंय वचपाचें पडटा कांयच सांगूंक येना. आनी डॅट टू वर्कींग आतां वुमन आसल्या कारणान घर मॅनेज करून कामाचेंय मॅनेज करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन. आनी प्रॉमीस तर करूंक शकचें ना हांव, बट ट्राय मात करतलें की सद्दांच व्हिडिओ अपलोड करपाचें. ओके, एखाद्री खंयचे 1-2 दीस स्कीप जातले, बट आय वॉन्ट टू ट्राय फ्रॉम माय सायड की सद्दांच व्हिडिओ रिकॉर्ड करून म्हटल्यार डेली व्लॉग शेअर करपाचे. बट कितलेंय चिंतलें तरी न्हू तशें जायना. दॅट्स वाय आय डोंट वॉन्ट टू प्रॉमीस. एक किल्याचे आशिर्वाद पीठ जे आहलें तें आयज काबार जालें अँड इल्लेशें पीठ उरलें. सो एक बेश्टी परोठा, सिंपल परोठा रेडी करून बाबूक ब्रेकफास्टाक दिली टिफिनीन. अँड पिचकू सॉस तुमी पळोवंक शकता, तोय काबार जालो. हे दिसांनी म्हटल्यार हेंच धरलेलें हांवें ताका कितें कितें डिफरंट करी दिवपाचें म्हणून. अँड देन फीडबॅकूय बरो मेळटालो. इट इज नॉट दॅट की तो खायनासलो आनी कितें, बट येस तो खातालो. आनी तेतून आमकांय समाधान. जे मॉमीज आसता न्हू तांकां खबर आसता आमी जें कितें टिफिनान सकाळीं उठून इतलें मेहनत करून दिता न्हू अँड तेमी खाता पळय तेन्ना खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसता. सो बॅग बीन पॅक केली आनी विंडो फुड्यान येयलें. म्हटल्यार आमची मिली मॅडम हांगा विंडोचेर बरी थंड हवा खाताली, बट विंडो बंद आसले. हांव नकळो तें थंय कित्याक बसलेलें आसता. एन बाबू गेलो स्कुलान. मागीर पीठ इल्लें आसल्या कारणान एकूच परोठा जालो एन आमकां कितें तरी जायच आसलें. सो फोव आसले अँड दीस इज अ कॉमन ब्रेकफास्ट ऑफ आवर हिंदूज, लायक मराठी कोंकणची आमी कोंकणांतली म्हणूंक शकता. सो हो जो बेत आसता न्हू नाश्त्याचो हो कॉमनूच आसता. सो इल्लेशे फोव आसले, ते बीन बरें कांदो बीन चिरून, मिरसांगे, कोथमीर सगळी चिरून बीन न्हू एक वाटेन फोव फोण्णीक मारून दवरले आनी एक सायडीन हांवें च्या दवरली. अँड सायड बाय सायड किचनाचो ओटो बीन क्लीन करून घेतलो. म्हटल्यार तेन्नाचे तेन्ना क्लीन केलें न्हू म्हणजे खूब बरें दिसता. म्हटल्यार एक फुडलो प्रोसेस जो कितें आमकां करपाचो आसता न्हू तोय बरो दिसता. जेवण करपाचें आसलें म्हाका, बट न्हू आयज खूब म्हटल्यार खुबूच बेगीन उठलें. आय डोंट नो काल राती न्हू इतल्या बेगीन म्हाका झेम पडली आनी म्हाका दिसता झेम इतली बरी म्हजी पुराय जाली. आनी सकाळीं न्हू येस 5:15 म्हाका जाग जाली म्हणटकूच मागीर म्हटलें ना आनी आसा न्हू चान्स न्हिदपाक, म्हटल्यार तो एक सूख आसता पळय आनी टायम आसता आमकां न्हिदपाचो म्हणून. बट स्टील न्हू लायक फ्रेश दिसतालें. सो त्याच नेटान उठलें हांव आनी ही बारीक बारीक जी कितें कामां आसलीं ती करपाक घेतली. अँड किचनाचो बीन ओटो क्लीन करून म्हाजी वॉटर बॉटल टिफीन बीन बरी पॅक करून घेतली. अँड येस नाश्ता हांवूय कॅरी करता अँड आतां टायमाचेर खाता. न्हिदपाकूय जाय म्हाका, बिकॉज न्हू सपोज हे सगळें टायमार जावंक ना जाल्यार म्हाका एसिडिटी इश्यूज जाता, देन पित्त जाता. सो म्हाजो फूल डे म्हाका न्हू बेश्टो वेस्ट घालोवपाचो नासता. म्हणून हांव म्हाजें रुटीन चिंतलां हांवें की हांव टायम टू टायम खातलें न्हिदतलें, म्हाज्या जिवाची हांव कॅर घेतलें. देन येस सगळें जातकूच किचनाचें बीन सगळें वायंड अप जातकूच झाडून पुसून बीन घेतलेलें हांवें. अँड हो न्हू खबर ना खंयच्या दिसाचो तो डे 4 ऑर 3 मे बी 3 आसतलो. डे रेड आहलो तो. सो रेड कुर्ता आहलो अवेलेबल म्हाज्या फुड्यान, तोच घालून हांव रेडी बीन जालें. अँड म्हटल्यार न्हू एक लायक वेगळीच मजा येता अशी. नवरात्रेचे 9 दीस जे आसता, पयलीं असो ट्रेंड नाचतालो म्हटल्यार नाचतालोच, बट आतां येयलो हो मे बी आसतलो आनी आमकां खबर ना बीन आसतलें हे बीन मात सांगूंक शकता. बट येस बट ही एक मजा लायक ऑफिसान वयता आसतना कितें तरी अशें घालून वचपाचें. देन हांव न्हू ट्रॅवल करता आसतना हांवूय पळयता की बायलां साडयो न्हेसून वयता, बरे बरे कुर्तास घालून वयता, सगळ्या बरें रेड. बट सम पीपल डू नॉट फॉलो डॅट. मे बी बिकॉज म्हटल्यार तांच्या फुड्यान मे बी अवेलेबल नासतालो ऑर मे बी तांच्या ऑफिसान तशें कितें लायक अशी युनिटी नासतली. खूब कितें म्हटल्यार सेपरेट रिजन्स आसूंक शकता. सो देन ओके, सो हांव रेडी बीन जालें. रेडी जातकूच देन देवाची पुजा केली. अखंड दिवो जो म्हाजो पेटलेलो आसा तो आजुनूय तसो आसा पेटलेलो. तेल मात काबार जाता,
वातूय म्हाका मातशी वयर काडची पडटा बिकॉज वयर जे काळे अशे धरता न्हू ते बीन बरें क्लीन करचें पडटा. सायड बाय सायड स्टँड बाय न्हू दुसरोय दिवो पेटयल्लो आसा. अशें म्हणटात की सपोज अखंड दिवो विझलो किद्या कारणाक लागून देन दुसरो दिवो आसता लायक स्टँड बाय. सो हात जोडून आमी सॉरी म्हणूंक शकता. अशें वेग यूट्यूबार पळयलें. देन येस दाराचेर बीन रांगोळी काडली आनी येस अखंड दिवो म्हाजो आसा तसो आसा, विझोंक बीन ना आनी ह्या कारणाक लागून म्हाका खूब बरें दिसता. आनी आमी न्हू घरान सगळीं जाणां वॅज आसल्या कारणान म्हाका आनी उत्साह येता लायक बऱ्या भशेन आमचो हो जो सण आसा तो बऱ्या भशेन वचपाचो. देवाचो भरभरून आशिर्वाद मेळोन जी कितें वायट इडापिडा बाधा आसा ती थंयच्या थंयच नश्ट जावनी. दुर्गा देवी आमच्या फाटीशी सदैव राहावी आनी सगळ्यांचे सण अशेंच हांसत खेळत वचोनी. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.